like, subscribe and get notified. Kavi art, which forms the dominant art of Morjai temple in Morjim, has been used by youngster Hero Shetgokar to do decorations for Ganesh Chaturthi at his home in the same ward. The artwork has been done on waste material such as cardboard and paper on which the Kavi art paintings are done by Hero. Listen in. आम्ही ह्या वर्सा चवथीक डेकोरेशन केलेलें आसा जे हांवें आमचे जे मोरजायचे देवूळ आसा जे हांवें दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तसो तेचो स्ट्रक्चर त्याची जी कावी आर्ट आसा ती हांवें तशी रिक्रिएट केलेली आसा तशें तुमी लायक पळोवंक शकता. हो आमचा एंट्रन्स आसा सो हांवें हांगासर घंटा दाखयलेली आसा सो देवळान जशें आमी भितर सरता आनी घंटा वाजयता तशें हांवें हे बी दाखयलेलें आसा डेकोरेशन. तशेंच हांवें हें डेकोरेशन हे आमी इको फ्रेंडली मटेरियलांतल्यान यूज करून म्हटल्यार जे आमी वेस्ट मटेरियल आसता तेच्या पासून यूज केल्लेले आसा जे कार्डबोर्ड आनी पेपर ते तुमी पळोवंक शकता. हो फूल कार्डबोर्ड आनी तेचेर मागीर पेंटींग केल्लेलें आसा कावी आर्ट. तशेंच हे जे स्ट्रक्चर केल्लेले आसा पळय पुट्ट्याचे हे सगळे पुट्ट्याचे केल्लेले आसा. इवन दो हे आर्ट बीन हे जे केल्लेले आसा ते सगळे कार्डबोर्डाचे केल्लेले आसा. साधारण कितलो टाइम लागलो तुका? हे साधारण 2 महिने भायर गेला 2-2.5 महिने तरी झाले करतात आमी. जी आमची मूर्ती आसा जी आमी एवरी इयर कोल्हापूरच्यान हाडटात आनी बैठक सुद्धा ही तेची आसा पाशाण केल्लेले आसा हे सगळे पुट्ट्याचे केल्लेले आसा. तशीच हांवें जी ही मूर्ती दिसता जी आमच्या देवळान तशाक तशी आसा जो विष्णूचा अवतार आसा जी हांवें हांगासरूय पेंट केल्ली आसा. कितलो टाइम लागलो तुका ही जी फूल मूर्ती आसा ड्रॉ करून पेंट करपाक 4-5 वरां गेली.